बापूय पियेता पियेल्या तक्षण बापूय पिसोच नाजाल्यार बारी बरो व्यापारीस जायते पयशे आस्तपदीक ताणें जोडलां गांवांत थंय हांगासर घरां आस्तपदीक जायते करून दवरलां दुये खातीर पयले खातीर पूण ताचे थंय आसचे एक गर्व आनी हांकार आपणान तें केलां हें केलां म्हणटा बायलेचें खंय ना म्हणटा आनी बायलेक खंयच्याचेरी अधिकार दिना ताणें ताच्या मतीन एकच बायलेचेर भुरग्यांचेर हांवें राजवडकी चलय जाय म्हणून आनी देखून तें पियेल्या तक्षण तो पिशांबरी जाता घरांत थोडे फावटी ताज्या सांगात व्यापार वहिवाट करतल्यांक आपण हाडटा तांचे सांगाताय पियोवचें पियोन जाल्यार उपरांत ते वेता थोडे फावटी तो ते पियोन आसतनाच हो थोडे फावटी पिशांबरी बायलेक भुरग्यांक गाळी हाडटा आनी नाका जाल्ले सजारच्यान सांगता सोबार फावटी गालाटो जावन सजारच्यानी सयत घरा आयिल्ले आसा आनी ह्या भुरग्याक वाडच्या चेडवा भुरग्याक भारी बेजार जालां दूख जालां पूण कोणा कडेन सांगचें आनी थोडे फावटी तो पियेल्ल्या वेळार घोवा बायलांचें सगळें जावन सगळी रात ह्या चेडवाक न्हीद ना बायलेन आनी घोवान झगडचें आवयन आनी बापायन झगडचें आतां परगांवान ते वावर करता कित्याक बापायन जायतें जोडलां लगभग 2 करोड पयशे करसून ताका थंयसर फ्रांसान शिकोवंक धाडलां पूण शिकोवन आसतना घरांत हांव फोन येता आसतना आवयन सांगचें बापायन तशें केलें अशें केलें म्हणटा आसतना ताका थंयसर दूख जावचें आनी बापायन आवय विशयान नाका जालें सांगचें अशें तें दुख्खेस्त बेजारायन आसल्या वेळार ते म्हणटा आवयन एक फावटी ती आवय ताजी बारी मागण्याची केदाळ मागणें करता आसतना तिका मेळ्ळें देवी कुलरत्न मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान युट्यूबाचेर तें पळयता आसतना तिका बुजावण मेळ्ळी तिका बरेंपण लाभलें सदांच ती पळयता आनी सदांच ती मागणें करता तिचें तें जायते बदलावण आयली आनी तिणें तिच्या दुवेक दाण तिका पळोवंक सांगलें तें पयलें पळयनासलें कित्याक तें म्हणटालें कोंकणी म्हाका चड कोंकणी येना हांवें कन्नडा इस्कॉलांत ती शिकोवं ना आनी परगांवांतूच तें ल्हान व्हड जालें देखून तें पळयनासलें पूण एक दीस ताणें आवयन धाडलें एक दीस अशेंच बोर जाताना कोंकणी आयकोवया म्हणल्या खातीर ताणें पळयलें एक फावटी पळयल्या उपरांत तें म्हणटा त्या आराधनांत आनी मिसाच्या बलिदानांत आंतरीक बऱ्या भलायकेचें मागणें आसलें इनर हिलींग बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन सोम्याचे नांवी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्परा आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं तुमचें सोवें आसूं भोवमोगाचे न्हू देवाची कृपा आमकां परतून सांगाता मेळयता ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमांत वांटेली जाल्यार तुमकां समेस्तां देवाची विशेश आशिर्वादां बेसां हांव मागतां तुमकां हर एकल्या म्हज्या नामान प्रणाम आनी देवाची आशिर्वादां फळा बरेत रितीन हो वेळ समयाच्या हाजरपणांत आमी करशी आं ह्या मागण्याच्या सुरवेर आमकां आमी देवा समर्पण दिवया गावन तें गीत जीवन म्हजें सोमया वर्तें देणें म्हाका संवसारी ह्या पैणार जावं एक खरें बलिदान जीवन मोजे सोमिया वर्तें देणें म्हाका संवसारी ह्या पैणार जावं एक खरें बलिदान जीवन मोजें सोमिया वर्तें देणें म्हाका संवसारी ह्या पैणार जावं एक खरें बलिदान पातकी जिणें मोजें नेणां भेटोवंक कशें उदार काळीज बापा तुजें विस्तार दर्या सारकें जीवन मोजें सोमिया वर्तें देणें म्हाका संवसारी ह्या पैणार जावं एक खरें बलिदान
प्रार्थुया. भोव मोगाळा सर्गींचे बापा, हें जिवीत एक पॉयंट जावन आसा. तुजे थावन आयिल्लें आमकां तुजे थंय वेचें एक व्हरतें पॉयंट. तुजे थंय आमी एक दीस एक करतले हांव आनी सासणां तुज्या मुखामळाच्या परजडान सर्गींच्या परिवारान मोरये माये सवें सांता भक्तां सवें आनी आंज बडव्यां सवें आमी राजवडकी चलयतले हांव म्हणून तुवें आमकां बसयलां. बापा, ह्या संवसारांत थिरासणेन सर्गींच्या जिविताच्या भरवशान जियोंक आमकां तुजी कृपा दी. ह्या संवसारांत जियेत आसतना सदांच पवित्र आत्मेच्या अभिशेकाकाल संवसारी वस्तूंक फावो तें मोल दिवंक आनी सर्गींच्या दायजाक अत्रेगान रावोंक तूं आमकां फावो कर. सर तराच्या वायटाचेर खोटापण्याचेर आमकां जैत लाभय. सर आमच्या गरजांनी तूं आमकां पाव. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या समी जेजू क्रिस्त वरवीं, जो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. भोव मोगाच्यान तुमी सगळीं कशीं आसात? हांव जाणा ही आंतरजाळाचेर येवची ती रेतेर तुमचो वावर करनासतनाच तुमी पळोवंकी पळयतात, आयकोवंकी आयकतात. थोडीं जाणां कुजनांत रांदून आसतात, थोडीं जाणां प्रायवंतान तांच्या खटल्यार न्हिदोन आसतात या तांच्या इजीचेर थंयसर बसून पळय विशय घेवन आसात. आनी थोडीं जाणां पयण करनासतात कारार बसार तांच्या बायकार. आनी थोडीं जाणां तोटांत बागेन काम करनासतनाय इयरफोन घालून तुमी आयकोन आसात. आनी थोडीं जाणां काम करता आसतनाच थंयसर तांच्या मोबायलाचेर युट्यूबाचेर हे कार्यक्रम पळोवन तांतूं वांटेली जावन आसात. तुमकां हांव बरें मागतां, तरी तुमचो वावर करता आसतना सुरक्षीत करा, जागृत करा. कसलोय आपाय आसा जाल्यार तुमी व्हिडियो पळोवन तसलें काम करिनाकात. पगार आयकल्यारय पुरो. मग आमी देवाचें उतर आमी घेवया. उत्पत्ती बुकांत पयल्या वचनांत 20 आनी 8 वडीर. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 28. देवान आशिर्वाद घालो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. सर रचनेचेर अधिकार चलया. पवित्र पुस्तकांत देवान मनशाक रचत आसतना देवान सुरवेरच सांगली ही उतरां आमकां ही भोव म्हत्वाची गरजेची आनी आमकां उपकारा पडचेच आसलीं. देवान मनशांचेर आशिर्वाद घाला हें उडास आमी दवरिचे. कित्याक आशिर्वाद घाला? वाडोवंक आनी सोडोवंक. देखून पळय ह्या संवसारांत मोगाच्यान सगळ्यांक आशा एक आसा, एक आशा आनी उरपा वाडोवंक आनी सोडोवंक. ल्हान आसच्या भुरग्यांक वय जल्माल्ल्या भुरग्यांक कूस परतूंक जायना, तांकां एक आशा वेगळी कूस परती जाय म्हण येल्ले वाडलेल्या तक्षण कूस परतितात. आनी उपरांत ती ओमतें पडटात. ओमतें पडल्या उपरांत मुखार वचोंक पळयतात. आनी उपरांत इल्लें आंग पांयांचेर आनी हाताचेर वयर उखल 4 पांयांनी चलतात. आनी उपरांत 2 पांयांनी चलोवंक पळयतात आनी ताचे उपरांत उलोवंक लागतात. सवकास सवकास आयकतात, मात न्ही आयकल्ल्या शब्दांचो अर्थ तांकां समजता. इस्कलां वेतात, इस्कल शिकतात, नवे नवे शब्द शिकतात. चड चड गिन्यान जोडटात, समजणी जोडटात, जाणवाय जोडटात, बुदवंतकाय जोडटात, शाणेपण जोडटात आनी जायते तरांचो वावर करतात. मोबायल वापरूंक, कंप्युटर वापरूंक शिकतात, सायकल चलोवंक शिकतात, बायक चलोवंक शिकतात, कार चलोवंक शिकतात. शिकपांत ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन, PhD शिकप शिकतात. देणी उर्जीत करतात, संगीत वाचन खेळचें, या गायन करचें, या उलोवचें, या स्पोर्ट्सांत खेळचें, या समाज सेवा करची, या व्हड व्हड साधन करता, व्हड व्हड मान सन्मान आमी जोड घेता. पयशे करता, आस्तबदीक जोडटा, घर बांदता, सर सवलती आसा करता, दुसऱ्या दुसऱ्या गांवाक, दुसऱ्या दुसऱ्या देशाक आमी वता. जायत्या तरांचे नवे नवी कुशलाय, नवी नवी मजा, नवे नवे संतोश अनुभव आमी करता. अशें आमी वाडटा आनी चडटा. हें मोगाच्यान देवान आमच्या काळजांत घाल्ली ती आशा. पूण ह्या सर्वतय आमी उगडास दवरिची वाडा आनी सडा म्हणटा आसतना केवल आमी संवसारी रितीन वाडल्यार सडल्यार पावना.
ह्या थोड्यांनी चिंचे आसा वाडचें सडचें म्हळ्यार केवळ भुरगीं करचें म्हणून ना. आयच्या संवसारार जनसंख्या इतलो चड जाला की भुरगीं करचें मात्र न्ही, ताचे चड जे भुरगीं देव आमकां दिता तांकां प्रायेन आनी जाणवायेन गिरेस्तकाय करची जबाबदारी आमकां आसा. आनी ताचे पयलें आमकांच प्रायेन आनी जाणवायेन वी मस्ट ऑल्सो लर्न हाव टू बिकम रीच इन ग्रेस. आमी कुरपेंत ग्रेस जाय, आध्यात्मीक ग्रेस काय आमकां आसा जाय, मतीची ग्रेस काय आमकां आसा जाय, काळजाची भोगणाची ग्रेस काय आसा जाय, संबंधाची ग्रेस काय आसा जाय, दैवीक सासणीक जिविताची ग्रेस जाय म्हाका आनी तुका गरजेची. आनी ह्या रितीन सर्वतोन्मुख वा परिपूर्ण संपूर्ण भरती ग्रेस काय वाडावळ समृद्धी म्हाका तुका जायची जाल्यार पृथ्वी बरा जाय आनी ती तुमच्या अधीन हाडी जाय आनी रचनेचेर अधिकार चलय जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पृथ्वी भरा जाय म्हळ्यार कितें, आमकां सगळ्या पृथ्वीचेर वचून बरोवंक जायना. म्हळ्यार सगळी पृथ्वी कितें सगळें देवान रचलेली ती विशेश मिस्तेर आसा तें जाणा जायचें. देखून पळय मनशाक असची आशा न्हयस भुंयचेर कितें आसा, त्या दर्याच्या गुंडायन कितें आसा, धरणीच्या पोंदा भितर कितें आसा, भायर आकाशाचेर चंद्रमाचेर कितें आसा, मंगळ ग्रहाचेर कितें आसा, गुरू ग्रहाचेर कितें आसा, शुक्र ग्रहाचेर कितें आसा, मात न्ही केवळ आमच्या सुर्याचेर मात न्ही सगळ्या मिल्की वे गॅलक्सी क्षीरपथा दुधाची वाट म्हळ्यार सगळ्या नक्षत्राच्या राशींत कितलीं नखेत्रां आसात. आनी सगळे गॅलक्सी मात न्ही एंड्रोमेडा म्हळ्यार आनी एक गॅलक्सी आसा तांतूं कितें आसा, हजारांचे करोडांचे गॅलक्सी नक्षत्राची राशी आसा तांतूं सगळें कितें आसा, सगळ्या विश्वांत इन द होल युनिवर्स कितें आसा, मनशाक आसा ती अत्रेक. म्हणजे आमी भरा जाय म्हणजे चड आनी चड जाणवाय देवान रचलेल्या संगती विशयांत आमकां जाय जाय, मात न्ही ती आमच्या अधीन हाडी जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. थोडे फावटी मोगाचें न्हू भायल्या रितीन आमकां त्या गांवा वचून जालें ह्या गांवा वचून जालें म्हण आमी चिंता, पूण ह्या गांवाक वेता जायत्या वस्तूंचेर आमकां अधिकार आसा. आमचे कॅमेरा आसात रेकॉर्ड करूंक, आमचे मोबायल आसा आमकां कोणा लागीं उलोवंक, या इंटरनेट पळोवंक, या पयशे धाडूंक घेवंक, बँकाचें कामां सयत तातूंत आमकां करूंक जातात. हें मात केल्या पावना. त्या वस्तूंचो प्रभाव आमचेर पडचो न्ही, तें वायट प्रभाव. त्या मोबायलान कितें वायट आसल्यार तो प्रभाव म्हजेर पडचो न्ही. बगार म्हजेर थंय आसलो देवाच्या हाजीरपणांत, देवाच्या एकवटांत, देवाच्या कुरपेचे झरीचो प्रभाव त्या मोबायलाचेर पडा जाय, ते वापरच्या त्या रितींत पडा जाय, मात न्ही हेरांचेर पडा जाय. मन जातीत हांवें वायट करूंक शिकचें न्ही. बगार हांवें बरें करून मन जाती समोर हांवें एक देवाचो भुरगो जावन जिये जाय. आनी ह्या विशयांत नियाळ करता आसतना म्हाका उगडास येता रोमाकारांक बरयलें पत्र 5:17 बोड. रोमन्स चॅप्टर 5:17. एक मनशा वरवीं ताच्या पातकाक लागून मरणान आपली राजवडकी चलयली तें खरें, जाल्यार एक मनशा जेजू क्रिस्तान केल्ल्याचो परिणाम आनीकी कितलो वरतो. देवाथावन दाराळ कृपा आनी नितीवंतपणाचें धर्मार्थ देणें जोडलेली त्याच क्रिस्ता मारिफात जिवीत जोडटली आनी राजवडकी चलयतली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तो क्रेस शब्द राजवडकी चलयतली ताजेर गमन दिया, पूण ताच्या पयलींची उतरांय मोगाच्यान आमी समजून घेवया. एका मनशाक वरवीं ताच्या पातका वरवीं मरणान आपली राजवडकी चलयली. आदाम आनी येवेचेर कोणें राजवडकी चलयली? मरणान. तांकां देवान सांगलें त्या एका रुखाचें फळ तुमी खावचें न्ही म्हण, पूण त्या रुखाचें फळ तांकां पळोवंक दोळ्यांक सोबीत दिसलें, खावंक रुचीक दिसलें, आनी तांच्या मतीन काळजान तांकां बगलें हें केल्यार आमी देवा बरीं जाता म्हणून. अशें ती फसलीं. फळाचेर दैवीक उतरांनी राजवडकी चलयची जालें. देवान जर तर खावंक नजो म्हण सांगलां, तो रूखचें फळ सोबीत दिसल्यार तांणी दैवीक प्रभावान म्हणाचें आसलें तूं सोबीत वय, तूं रुचीक वय, तूं केल्यार देवा बरीं जाता म्हणचें हें जावन आसा. एक फोट एक खंडीत जावन हे फसवणी आमी तुका खायना, तें म्हाका तुमी नाका, म्हाका देवाचें उतर जाय जें म्हणून आदामानी येवेन ताचे तावन पयसराचें आसलें. पूण पयसरोंक जालें ना. त्या फळान, त्या फळाच्या आकर्शणान
वा देंवसरान सैतानान मनशांचे रासवटकी चलयली, म्हणजे मरणान तांचे रासवटकी चलयली. देवातान मेकळी जावंक कारण जाली. पूण आनी एक मनशा वरवीं, जेजू क्रिस्ता वरवीं कशें आमकां कुरपेचो आधार मेळ्ळो. देवातान धराळ कुरपा आनी नितीवंतपणाचें धर्मार्थ देणें आमकां मेळ्ळें. कित्याक जेजून मरणाक नाश केलें. ह्या विशयांत आतां आमी चड आनी चड नियाळ करया. पूण ह्या द्वारे सोमया जेजून मरणाचेर रासवटकी चलयली, संवसाराच्या सर वस्तूंचेर रासवटकी चलयली. देवान म्हाका तुका जिवीत दिवचेंच रासवटकी चलोवंक, टू हॅव डोमिनियन ओवर ऑल द क्रिएटेड थिंग्स. आनी आतां उडा सोरा रासवटकी चलोवची म्हणटा आसतना तुमच्या घरांत घोवान चिंचेनी हांवें बायलेचेर रासवटकी चलयची, भुरग्यांचेर रासवटकी चलयची. ह्या बायलेन चिंचेनी घोवाचेर भुरग्यांचेर रासवटकी चलोवची, ह्या भुरग्यांनी चिंचेनी आवय बापायचेर रासवटकी चलोवची. मोगाच्या न्हू मनशांचेर रासवटकी चलोवंक देवान म्हाका तुका रोसोना. देखून इस्रायलितांक देवान स्पश्ट तरान सांगलें, तुमकां राय नाका. तुमचेर कोणें रासवटकी चलयची? देवाच्या उतरान, देवाच्या कुरपेन, पवित्र आत्म्यान, सोमया जेजू क्रिस्तान रायांच्या रायान रासवटकी चलयची. तुमी एकामेकाची सेवा करीची. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हे आमचें आपोवणें कितलें अपुरबेचें न्ही. आमी एकामेकाची सेवा करची आनी देवान आमचेर रासवटकी चलोवची. आमी हर एकल्यांक देवाच्या रासवटके काल हाडचें, हर एकल्यांक देवाची भुरगीं जावचें बरीं करचें. तेन्ना आमी कितें जाता? आमी देवा मुखार नितीवंत जाता. वॉट इज नितीवंतपण? म्हणजे इट इज रायचियसनेस in the presence of God. We become righteous, we become just in the presence of God. देवा मुखार नितीवंत जावचें, देवा मुखार योग्य जावचें. म्हाका उगडास आसता ह्या दिसांनी एक कुटुंब येवन देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. तांकां एक कसदू, ती गाल्फांत काम करनासता घोव बायलां, भुरगीं थंयसर काम करनासलें, तें तिया. पूण ताका तांणी फ्रांसाक धाडलें थंयसर शिकोवंक. थंयसर तें ग्रॅज्युएशन करनासलें, पूण ताका केदां आळेकंत आवय बापायची. कित्याक ताणें भायल्या गांवांत काम करता आसतना, भायल्या गांवांत शिकून आसतना आवय बापाय सांगता आसतना पळयलां बापूय पियेता. पियेल्या तक्षण बापूय पिसोच नाजाल्यार बारी बरो व्यापारीच जायते पयशे आस्तपदीक ताणें जोडलां. गांवांत थंय हांगासर घरां आस्तपदीक जायतें करून दवरलां दुये खातीर, बायले खातीर. पूण ताचे थंय आसचें एक गर्व आनी हांकार. आपणान तें केलां हें केलां म्हणटा, बायलेचें खंय ना म्हणटा आनी बायलेक खंयच्याचेरय अधिकार दिना. ताणें ताच्या मतीन एकच, बायलेचेर भुरग्यांचेर हांवें रासवटकी चलयची म्हणून. आनी देखून तें पियेल्या तक्षण तो पिशांबरी जाता. घरांत थोडे फावटी ताज्या सांगात त्या व्यापार वहिवाट करतल्यांक आपूण हाडटा, तांचे सांगाताय पियोवचें. पियोवन जाल्या उपरांत ते वेता. थोडे फावटी तो ते पियोन आसतनाच हो थोडे फावटी पिशांबरी बायलेक भुरग्यांक गाळी हाडटा आनी नाका जाल्ले शेजारच्यान सांगता. सबार फावटी गालवाटो जावन शेजारच्यानी सयत घरा आयिल्ले आसा. आनी ह्या भुरग्याक वाडच्या चेडवा भुरग्याक भारी बेजार जालां, दूख जालां, पूण कोणा कडेन सांगचें. आनी थोडे फावटी तो पियेल्ल्या वेळार घोव बायलांचें सगळें जावन सगळी रात ह्या चेडवाक न्हीद ना. बायलेन आनी घोवान झगडचें, आवयन आनी बापायन झगडचें. आतां परगांवान ते वावर करता, कित्याक बापायन जायतें जोडलां. लगभग 2 करोड पयशे करसून ताका थंयसर फ्रांसान शिकोवंक धाडलां. पूण शिकोवन आसता आसतनाय घरांत हांव फोन येता आसतना आवयन सांगचें बापायन तशें केलें अशें केलें म्हणटा आसतना ताका थंयसर दूख जावचें. आनी बापायन आवय विशयान नाका जालें सांगचें. अशें तें दुख्खेस्त बेजाराय नासल्या वेळार ते म्हणटा आवयन एक फावटी ती आवय ताजी बारी मागण्याची केदाळ मागणें करता आसतना तिका मेळ्ळें देवी कुलरत्न मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान युट्यूबाचेर. तें पळयता आसतना तिका बुजावण मेळ्ळी, तिका बरेंपण लाभलें. सदांच ती पळयता आनी सदांच ती मागणें करता. तिचें तें जायते बदलावण आयली आनी तिणें तिच्या दुवेकी दाण तिका पळोवंक सांगलें. तें पयलें पळयनासलें, कित्याक तें म्हणटालें कोंकणी म्हाका चड कोंकणी येना, हांवें कन्नडा इस्कॉलांत ती शिकोवंक ना आनी परगांवांतूच तें ल्हान व्हड जालें, देखून तें पळयनासलें. पूण एक दीस ताणें आवयन धाडलें. एक दीस अशेंच बोर जातना कोंकणी आयकोवया म्हणल्या खातीर ताणें पळयलें. एक फावटी पळयल्या उपरांत तें म्हणटा त्या आराधनांत आनी मिसाच्या बलिदानांत आंतरीक बऱ्या भलायकेचें मागणें आसलें, इनर हिलींग. ताका ताचे सगळे कश्ट उडास आयले आनी समया मुखार तें रडलें म्हणटा तें. आनी कोंकणी ताका बरें लागलें. इतलें बरें जालें आराधन आनी मिसाचें बलिदान, सगळे संदेश ताका चड कोंकणी गोत्त नासले जाल्यार बरें करून ताका समजलें म्हणटा. ताजे उपरांत ताणें सदांच पळोवंक सुरू केलें आनी ताजे उपरांत ताका मागण्याचो स्पिरीट आयलो, पवित्र आत्म्यान भरलें. ताणें थंयसर आराधन आनी मिसाच्या बलिदाना वेळार थोडे फावटी 1 वर्स दिमभर पडून हात वयर कर मागणें करूंक सुरू केलें आनी विशेश जावन आवय खातीर आनी बापाय खातीर. आनी अशें मागणें करता आसतना तें म्हणटा
ताची वायट संवय सगळे सोडून ताका करपा मेळ्ळी. ताचें निरासपण देतेसपण पयस केलें आनी ताका समियान जेजूचें दर्शन जालें खंय आनी जेजून म्हळें खंय तूं तुज्या आवय बापायच्या बादशावेक कारण जाताय म्हूण. आनी ताका जेन्ना रजा मेळ्ळी ताज्या आवय बापायक ताणें सांगलें गांवाक गेल्यार आमी दैविकुलो रेतीन मंदिरां वचो जाय म्हूण. ताणें सांगून हांगासर रेटीर बूक केल्या म्हूण. ताणें परगांवांतूनच आंतरजाळाचेर वचून डिवायन कॉल सेंटरचे वेबसायट dccmulki.in हांगासर वचून ताणें रेतीर बूक केली. आनी थंय गांवाक येता आसतना थंयसर वचून मस्काट वचून आवय बापाय सांगता गांवाक आयलें. गांवाक थंयसर येता आसतना हांगासर तांकां काणयोन रेतीरेक आयलें. रेतीरेक येता आसतना सांगाता मेळोन रेतीरेक येता आसतना पयलें आवय बापूय येवंक आयकोना. पूण म्हजे लागीं उलोवंक आयिल्ल्या वेळार हांवें तांकां सांगलें जावन आसा तुमी सांगाता रेतीर केल्ल्यान जायते बरेपण आसना जाल्यार तुमच्या दुयेक बारीस दूख आसा. ह्या दुखान ताचे शिकप अर्द्यार वतलें तुमी 2 करोड करसूनय कांय फायदो ना. तुमी एक रेतीर करा ताच्या हाताच्या खातीर तरी एक रेतीर करा. रावा तुमी तुमकां मन ना जाल्यार अशेंच वगच बसा तें रेतीर करून दी म्हूण सांगलें. आनी अशें ते कांय जाणां रेतीर केली. आनी रेतीर करता आसतना रेतीर वेळार देव तांचे लागीं वैयक्तीक रितीन उलयलो. त्या बापायक त्या भुरग्याच्या त्या चेडवाच्या बापायक देवान स्पश्ट तरान दाखोवन दिलें कशें तो आपल्या बायलेचेर भुरग्याचेर राजवडकी करून पळयता. ह्या वरवीं कुटुंबां जिवीत देसवाड जालां. देवान रचलां राजवडकी चलोवंक एकामेकाचेर न्ही आपल्या रक्तामासाच्या वंदवण्याचेर सगळ्या संवसाराच्या सर आकर्शणाचेर राजवडकी चलोवंक देवान रचलां. एकामेकाची सेवा करूंक बायले खातीर भुरग्यांची सेवा करून तांच्या बाच्यावे खातीर आपणाक समर्पण दिवंक देवान रचलां. हें सत ताकाय उगडाप जालें ताच्या बायलेक उगडाप जालें. आनी त्या वेळार दोगांय बरें करून एक कुमसारती जाली. एकामेका तांणी पांयांक पडून बोगसाणें मागलें आनी मुखार काजरा दिसा दिल्ल्या त्या भासावणे प्रमाणे जी येता म्हण देवा मुखार तांणी भास दिली. सुखांत तशें दुखांत पिडें तशें भलायकेन एकामेका पती आनी पत्नीण म्हण घेता हांव मानान लेखता हांव मोग करता आनी विस्वासी रावता म्हणून तांणी भास दिली. तांकां आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळी. जायते रडले काय ती म्हणटात आंतरीक बऱ्या भलायके वेळार. आनी सगळीं दुखां देवान तांची पुसून काडलीं. सुटकेच्या मागण्या वेळार हर एक वायट सवय तांणी देवा समर्पण दिलें. आनी हांगा तावन वेता आसतना पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जावन ती गेली. आनी ते चेडून तरी म्हणटा हांगासर ताका स्वर्ग उक्तो जालो. मरी माय ताचे लागीं उलयल्या बरें बगलें. जेजूचें दर्शन जालें आनी सर्गाचो अनुभव जालें म्हणटा. आनी त्या गाय पाटी वचोन तांणी मागणें करून सुरू केलें. आनी सोरो म्हणलो घरांत जायते सोऱ्याचे बाटले आसले खंय सगळे तांणी व्हरून माडाबळां फुटोवन घाल्या. तांणी कोणाक दिवंकी मन जावना. ते म्हणटा आतां तसो तो बापूय म्हणटा सोरो पियेल्ल्या वरी कितलीं कुटुंबां नास जाल्यान म्हण आतां म्हाका कळ्ळें हांव सोऱ्याच्या आमालार आसतना देंवसराच्या प्रभावाखाला आसलो आनी मुखार पवित्र प्रभावाखाला हांव जी येता म्हण. म्हाका तेन्ना तांच्या कुटुंबांत कितलो संतोश आनी आनंद आयला. आतां वय 3 वर्सां जालीं आनी ती देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवंक परतून आवय बापायन भुरगीं आयल्यान 3 वर्सां पयलीं आमचें सगळें कुटुंब बचाव जालें आनी बरें जालें म्हणटा. 3 वर्सां जावन ताणें सोरो म्हणलो आपणूना. आनी आतां घोव बायलां मदें एक पोवटी सयत त्या पयलींच्या रेतीर जावन ताच्या उपरांत सगळें जावन देखून आतां परतून सांगाता मेळोन रेतीर करूंक आयल्यान. केदें व्हरतें भाग मोगाच्यान. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. पळय मोगाच्यान जेन्ना संवसार आमचेर राजवडकी चलयता कशें आमचें जिवीत देसवाड जाता. पळया आदाम आनी येवेचेर संवसारान राजवडकी चलयली म्हळ्यार देंवसरान त्या संवसारा मुखांत तांचेर राजवडकी चलयली. देखून तो कितें करता आदाम आपल्या बायलेक गुन्यांवकार करता. तो बायलेक परपरता. बायलेन आपणाक तें फळ दिलें बायले वरवीं आपणान केलें म्हण तो सांगता. दुसरें आमी पळयता आदाम आनी येवेन आपणाचेरच आपणाच्या कुटुंबाचेरच मात न्ही तांच्या मुखल्या संततीचेर संवसाराच्या अखेर पर्यंत शिराप जोड घेतलो. तिसरें जावन आसा एक पटी तांणी पातक केल्या उपरांत देवा तावन भियोन वचून लिपोवन ती बसली. चवथें जावन आसा तांणी केल्ल्या पातका वरवीं तांचेर आनी तांच्या भुरग्यां बाळांचेर कुटुंबाच्या संततीचेर मरणान राजवडकी चलयली. मरणाक तांणी स्वागत केलो. चवथें जावन आसा ती गुलाम जाली. त्या एका रुखाच्या फळाक ती गुलाम जाली. त्या रुखाचें फळ तांकां सोबीत दिसलें खावंक रुचीक दिसलें आनी ताचे वरवीं देवा भरीन ती जातली म्हणून ती फसली. तांकां त्या देंवसरान सैतानान मोस केलो. आनी जावन आसा उपरांत 6वें जावन आसा सगळ्या मनशा कुळाचेच ते नाश जालो. ह्या सगळ्या मनशा कुळाचोच पाडाव जालो. दॅट इज अ फॉल ऑफ मॅन. आतां आमी पळयता समिया जेजू क्रिस्त थंय जेन्ना समिया जेजू क्रिस्तान संवसाराचेर जैत वेलें संवसाराचेर राजवडकी चलयचे सुरवेर तावनूच तेजी आवय मरी माय गर्भांत थावनूच खाता वेण जावन जल्माली म्हळ्यार संवसाराचेर राजवडकी चलयली. येद्दां तिचो पूत समी जेजू क्रिस्त आमी पळयता सगळ्या मनशा कुळाचें पातक आपणाचेर घेतलें. आदावन येवेक गुन्यांवकार केलें पूण जेजून कोणाकच गुन्यांवकार करूं ना. सगळ्या मनशा कुळाचें पातक आपणाचेर गेलें. दुसरें
आदाम आनी येवेक येव शिरापा कारण जाली समया जेजून सगळे शिराप आपणाचेर घेतले आदाम आनी येव देवातावन लिपली समी जेजू संपूर्ण तरान आपणाकच देवाक समर्पण दिता त्या कुर्सार थंयचो म्हणटा बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मा हांव समर्पण दिता आदाम आनी येवे थंय मरण ह्या संवसारांत मनशा कुळातें भितर सरलें समया जेजू क्रिस्त थंय जिवंतपण पुनर्जिवंतपण भितर सरलें सासणीक जिवीत भितर सरलें देवा थंय राज्य संधान भितर सरलें सासणाचें जिवीत भितर सरलें आदाम आनी येव त्या फळांक आनी संवसारी आकर्शीत वस्तूंक गुलाम जाली समी जेजू ह्या सर्वांचेर जैत जोडटा आदाम आनी येवे थंय मनशा कुळाचें पतन जालें समया जेजू क्रिस्त थंय मनशा कुळाचें जिवंतपण आनी नवें जिवीत उब जालें ह्या विशयांत गालातकारां बरयलें पत्र 3 वसर 6 बोल म्हणटा गलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 6 आब्राहामा विशयांत चिंता आब्राहामान देवाचेर भावार्थ दवरलो हो तसो भावार्थच ताका नितीवंतपण म्हणून लेखून आयलें देखून मोगाचें न्हू आमचो भावार्थ आमकां नितीवंतपण लाभयता कसलो भावार्थ देवान म्हाका रचलां वाडोवंक आनी सोडोवंक वाडचें आनी सोडचें केवळ संवसारी रितीन न्ही संवसारी रितीन आमी खंडीत जावन हांवें वाडा जाय पूण पवित्रपणाच्या सावळे खाल पवित्रपणाच्या प्रभावा खाल ह्या संवसारीत हांवें वाडा जाय चडा जाय जाल्यार देवान रचलेल्या सर वस्तूंचेर हांवें अधिकार चलय जाय आब्राहामा विशयान चिंता आब्राहामान देवाचेर फातीन विस्वास दवरून ताच्या आदल्या जिवितांत ताच्या बापाय तेरा आनी पुर्वजांच्या जिवितांत बायसरन देवान दाखयल्या त्या नव्या भावार्थाच्या जिवितांत तो जियेलो आमी भावार्थांत जियोचें देवाचेर पातयेणी दवरून जियोचें संवसारी वस्तूंचेर पातयेणी दवरून जियोचें न्ही म्हाका उगडास येता हांव बॉम्बे आसतना थंयसर एक ग्रेस्त मनीस आयिल्लो आमकां एसवीडीच्या पाद्रापांक दान करचो जर्मनीचो तो आयिल्ल्या वेळार आमच्या एसवीडीच्या घरांत तो एक दीस रावलो पूण ताची सवलती ताका तितले बरें लागले ना देखून वचून हॉटेलांत रावलो हॉटेल ताज नांवाडी हॉटेल तो कित्याक म्हळ्यार तो ग्रेस्त मनीस ताका जायते सवलती ज्या बायले भुरग्यांक सांगता थंयसर रावलो तो आमकां येवन भेट करतलो आनी आमचे कडेन उलयतलो आमकां दान दितलो देखून ताणें म्हळें एक दीस तुमकां हांव हॉटेल ताज्याक जेवणाक आपूण व्हरतां आनी आमी सगळीं तयार जाले हांव ताणें टॅक्सी हाडयल्यो आनी आमी तयार जावन भायर सरता म्हणटना तो आमकां पळोवन म्हणलो फादर तुमी अशें आयल्यार जायना आमी म्हळें अशें म्हळ्यार कशें तो म्हणलो तुमच्या पांयांत तुमी एक सादें वाणं गेल्यात ते घाल्यार थंयसर हॉटेल ताज्यांत सोडिनात तुमी कितें करीत तुमी शू घालीचे फादर आनी मात न्ही तुमचे वस्तू रयले चड बरें करून इस्त्री घालले सोबीत करीचे आमकां एका रितीन आमकां इल्ली लज दिसली आमी नसली रीत पळोवन पूण ताणें सांगल्या खातीर आमी भितर फाटीं गेल्या बऱ्यांतले बरें वस्तूर बरें करून इस्त्री घालून बरें वस्तूर न्हेसल्या टिप टॉप जावन आनी बरें करून केस आनी उगोवन सांगात तस बरें मोचे घालून ताचे सांगात आमी गेल्या थंयसर हॉटेल ताज कितलें सोबीत आसा तुमचे पैकी थोडीं जाणां चबार पोटीं गेल्या जावं की पुरो पूण थंयसर भितर सरा जंय जाल्यार देर आर सम रुल्स एंड regulation there are some kind of discipline to be followed there are some etiquettes to be followed जशें संवसारांत त्या बऱ्यांतल्या बऱ्या ग्रेस्त हॉटेलांक बी वचचे जाल्यार देर आर सम एटिकेट्स देर आर थोडे संगती न्हेसना विशयांत मनसुगे विशयांत थोडे हय थंयसर शिस्त आसा तर मोगाचें न्हू देवाच्या राजांत प्रवेश जायचे जाल्यार मोगाचें न्हू थोडे संगती थोडे एटिकेट्स थोडें वर्तन भोव गरजेचें कसलें तें वर्तन आमी सडाव जाणा मोगाचें न्हू पयलें जावन आसा आमच्या जिवितांत आसा जंय शिस्त भावार्थाची शिस्त आमकां गरजेची शिस्तेचें जिवीत दुसरें मौल्यांचें जिवीत पवित्र पुस्तकाची मौल्यां म्हज्या तुज्या जिवितांत आसा जंय तिसरें म्हज्या तुज्या जिवितांत एक मिसांव आसा जंय ह्या संवसारांत देवान दिल्लें मिसांव कितें देवा लागीं मागोन तें आमी समजून घे जंय देखून मादर तेरेसा राती 12 वरां पर्यंत बोपय सक्रामेंता मुखार बसून आसतली सकाळीं वेगळीं 3 वरां 4 वरां उठून बोपय सक्रामेंता मुखार बसून आसतली सेंट मेरी जॉन वियानी सांत जॉन जुआंव वियानी बोपय सक्रामेंता मुखार कितलो वेळ करचलो तो फादर आल्फोन्स लिगोरी सांत आल्फोन्स लिगोरी पय सक्रामेंता मुखार कितलो वेळ करचलो सांत इग्नेशियस लोयला सांत फ्रांसीस सावेर ह्या मदर तेरेसा जॉन पॉल दुसरो जुआंव पॉल दुसरो ह्या पाद्रे पियो सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फर्नांडीस कितलेशे वरां बोपय सक्रामेंता मुखार बसून देवान आपणा दिल्लें कितें मिसांव तें कशें हांवें जारी करीत जाय तें आमी जाणा जायचें आनी चवथें जावन आसा म्हाका तुका आसा जाय देवाचेर पातयेन विस्वास आनी पांचवें जायचें आमकां आसा जाय थिरासाण
कोणी आसों दी ना जावं दी आमचें उलोवणें जायचें पवित्र, आमी पळोवचें जायचें पवित्र, आमी आयकोवचें जायचें पवित्र, आमच्या हाताचे हरगी अखरण्यो जायचें पवित्र आनी अक्रेचें जायचें सवय जावन आसा कठीण परिश्रम आमच्या जिवितांत कठीण परिश्रम करीचे. सांत पावल तरी सांगता फिलिपिकारां बरयल्या 2ऱ्या पत्रांत भियान आनी थरथरोन म्हणल्या बरें जशें हांव करता तशें तुमी तुमचें साल्वासांव जोडून घेया. मोगाचेनो आमी कठीण परिश्रम करची गरज आसा. तर मोगाचेनो वय सुरवेतावन आज आमी जोडलेलो संदेश आमी जाणा जावया. आमच्या जिवितांत आमी वाडाचंय आनी सडाचंय आनी सगळ्या पृथ्वेचेर आमी अधिकार चलयचें आनी देवाचीं भुरगीं आकाशा वयल्या नखेत्रां बरीं आमी परजळचें. दोळे दांपी आनी मागणें करया. भाऊ मंगळा सर्गींचे बापा आमी तुका हर गाणी होगलाप दिता. कितलो तूं आमचो मोग करताय बापा. तुज्या भुरग्यांक आमकां ह्या संवसारांत जिवीत दिलाय मात न्ही बापा. आमी आकाशा वयल्या नखेत्रां बरीं आमी परजळ जाय, संवसाराचो उजवाड जायचो, पृथ्वेचें मीठ जाय म्हणून बापा तुज्या उतरां मुखांतर निरंतरी तूं आमचे लागीं उलयताय बापा. पवित्र पुस्तक तुवें आमकां दिलाय आनी हो पवित्र पुस्तक विवर्सूंक तुज्या भक्तांक पवित्र आत्म्यान निरंतरी अभिशेक कर बापा. तूं आमकां तुजे संदेश लाभयताय दिव्य वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाद्वारे आनी की वर्ती गुणायेची सतां तूं आमकां उगडापींग करनासाय बापा. ह्या सता प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां तुजी कृपा दी. ह्या कार्यक्रमांत वांटेल्या समेस्तांचेर तुजें भरपूर आशिर्वाद घाल बापा. ल्हान भुरगीं आसात, तरणाटी आसात, तांकां शिकोवंक गिन्यान मत जाणवाय समजणी उगडासाची सकत सगळी फावो कर. तांच्या शिकपांत तांच्या परिक्षेंत उत्तीर्ण कर. बऱ्यांतलो बरो फुडार फावो कर. मान सन्मान तांकां फावो कर. तरणाट्यान तांची देणी उर्जीत करूंक बापा व्हड एक उमेद एक वर्तें प्रेरण तांकां लाभय बापा. वेळार तांचो बेस्त तांणी स्विकार करूंक याजक जावंक रिलिजियस जावंक वा काजारी जिवीत तांणी आपणावन तांकां फावो कर बापा. वायट वाटेन वेचीक पुता बरी खोटेपणांत वसोंक तांकां सोडिनाका बापा. काजारी जड्यांक व्हडा मोगान एकवटाय आदर्शी काजारी जिवीत तांणी जिवंक तुज्या दैवीक मोगान एकामेकाचो मोग करूंक तांकां फावो कर. वेळार तांकां भुरग्यांची देणी फावो कर. तांच्या भुरग्यांक बरी भलायकी सुख संतोश आनी बरो फुडार फावो कर. कुटुंबा जिवितांत दादोसकाय फावो कर बापा. आमची कुटुंबां जावं दी बापा. भावार्थाची पाळणी आनी भावार्थाची एक जिवी साक्ष प्रायवंतांची सेवा करूंक हर एका कुटुंबाच्या सांद्यांक बापा तुजे मतीचो उजवाड तांकां फावो कर बापा. कश्टातल्यांचे कश्ट हळू कर बापा. पिडेस्तां सगळ्यांक गूण कर बापा. धाकटेरांनी गूण जायना म्हणली तसली पिडा तूं गूण करूंक शकताय बापा. आमी पात्यता यू आर एल शाडाय सर पदवेदार सर सत्यवन जेहोवा राफा गूण करचो देव. जेहोवा रोही बरो गवडी आमच्या गरजांनी पाव. कामनांतल्यान काम फावो कर बापा. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन फावो कर बापा. सैरीक जायनांतल्यान सैरीक जाय शंकर बापा. बापा सर आमचे गरजो तुज्या मुखार दोन भावार्थान आनी विस्वासान बापा तुज्या लागीं परतून आमी मागता. आमेन आमेन आमेन. जेजू संगी भेटोन दिता ही ल्हान काणी गोवावुंडो दाकान सोरो बदलूंक मासा रक्तान जीवन मोजे सोमिया वर्तें देणे म्हाका संवसारी ह्या पयणा जावं एक खरें बलिदान जीवन मोजे सोमिया वर्तें देणे म्हाका संवसारी ह्या पयणार जावं एक खरें बलिदान. पो मोगाचेनो सर्वेस्पोर देव सदांच तुमकां राखोवन दी आनी सांबाळून दी. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो सुमेस्त तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून दी. केदाळे मोगाचेनो म्हाका फोन करूंक आसल्यार सकला हांगासर मोबायल नंबर आसा ताका तुमी फोन करा. तुमचे गरजो तुमी तिडश्या मातनी तुमकां जाल्लो अनुभव खंडी जावन तुमच्या जिवितांत देव आजापां वेजमेतां अद्भुतां करतलो बरी भलायकी दितलो. तुमी मागलें सगळें फावो करतलो आनी तुमी आमकां हें कळीत करा. मोगाचेनो ह्या वरवीं आमचोय संतोश वाडटलो तुमचोय संतोश भरपूर जातलो. देव बरें करूं.